सर तुम्ही म्हणताल न्ही की जाग्याचो साप आसता, जाग्याचो नाग आसता, लायक हेचो बिलीफ सिस्टम कसो कितें? ते स्टॅच्यू आसता पळय सरपाचो, नागाचो एक हे केल्ले आसा, 5 फडां आसता आनी कितें आसता पळय तशें. आनी ते जाग्याचो म्हणजे ते एरियन जर सोरोप सुद्दां दिसलो जाल्यार ते तेका हें करिना, ते कितें चुकलें जाल्यार इवन हांगा सुद्दां थोडे कडेन आसा तशें खुबशे पेडां अशे देवाचो जाग्याचो तो योदोत आसता, भांगरा सारको आसता आनी कितें लोकांचे एक बिलीफ आसा. तो तेज्या पेक्षा व्हडलो वाडना हे सुद्दां लोकांचे हे आसा की तो योदोत आसता. ओके. आनी तो चड करून नागूच आसता. नाग आसता. ओके. आनी नागा बद्दलूच चडशे आमचे भारतांत तरी नागा बद्दलूच चडशे उलयले वयता. थोड्या देशांत इवन बाकीच्या स्वरपान सुद्दां पुजतात. सो अशें न्हू की फक्त भारतानूच अशें चलता. सो हे जे आसा पळय हे क्रिएट जालें कित्याक लागून, कारण जे आमी एक शेती प्रधान आमचो देश सारकें. आनी हितून कितें आसा, रोडन्स ज्या उंदीर बी कितें आसता पळय ते कितें करतात, ते धान्य जे हे आसता पळय ते मॅक्झिमम चड पॉप्युलेशन जाय जाल्यार कितें जातलें, ते धान्य तेका शेतकऱ्याकूय मेळचें ना आनी आमकांय मेळचें ना, जनतेकूय मेळचें ना. सो त्या टायमाचेर अशें कितें जावपाक जायना, म्हणजे तेंची दूरदृश्टी आसली त्या लोकांची, जे पूर्वज जे आसले, जे आमी तेंकां ऋषी मुनी म्हणटात तशे, ते एक दूरदृश्टीचे लोक आसले, ते जाणकार आसले आनी तेंकां खबर आहा की फुडें अशें जावपाक जायना. म्हणून तेंच्यानी तो लोक कितें मानता, देवाक मानता. भंय कोणाचो आसता, देवाचो. जाग्याचो देवाचो म्हटलें काय ते तेका वाटेक वयचें ना. आनी तेका लागून तेंच्यांनी ते स्टॅच्यूच्या रुपान आसूं किंवा मागीर तेका कितें अशें झाडाच्या रुपान आसूं त्या जाग्याचे घुमटी करून. सो हो ब्राह्मणाचो देवाचो जागो आनी तितून हो सोरोप सुद्दां देवाचो. सो अशें हें करून, कारण रोडन्साचेर हे उरपाक जाय, बरोबर कंट्रोल उरपाक जाय.